आज सगळें खबर आसा काल आमगे झेडपी इलेक्शन काल डिक्लेअर जालें लिपरावल आनी तेजेर एक हांव शॉकेज जालो कित्याक एक गिद्दोली कॉन्स्टिट्युन्सी तेन्ना 2010 लेडीज जाल्लें आनी तेन्ना मुगे मिसेस बसलोली आनी सेकेंड टायम परतूय तेणें लेडीज केलें 2015 आनी तेन्ना एस टी वुमन जालें. सो तेन्ना आमगेले बाब म्हादेव गांवकार मिनाक्षी बाय निवडून येयलें, मिनाक्षी गांवकार. आनी आतां तें जनरल जावपाक जाय आसलें. थर्ड टायम परत वुमन रिजर्वेशन म्हाका कळना डायरेक्टरांनी कितें हें कोताय तें. आनी हें आमकां म्हाका शॉकेज जालो. आनी आज मुगेले सगळे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सी सरपंच पंच आनी सगळे सपोर्टर मुगे येवन म्हाका तेणें घेराव घायल्या भाशेन घायलो. हें कित्याक जालें काय म्हूण तूं आसतना आयज तूं BJP MLA म्हूण आनी तुवें वुमन कित्याक केलें काय म्हूण. हांवें म्हणटा रिजर्वेशन आमकां न्हय, तें म्हूण गोवोरमेंटान केलां. डायरेक्टर गोवोरमेंटा पासून येना तें डायरेक्टर पंचायत तेका तेणें तें चोवपाक जाय केन्ना जे कितू पळय गेले त्या वर्सा कोण जालोलो 15 लेडीज जाल्ली एश जाल्ली तेजेर तेणें तें क्लियर हें करून दिवपाक जाय. हेजे म्हाका सारकें हें जालें. आनी आतां आमगे वत आमगे सपोर्टर वत कोण कोर्टां वयता म्हणटा हें कोत म्हणटा. आनी हांवें सीएमाक मेसेज धाडल्या जात जाल्यार तें चेंज करपाक कोरिजोर आमकां तेजें आजून तें करपाक जाता तेंका जाय जाल्यार. सो म्हजें रिक्वेस्ट हांवें मेसेज धाडा सीएमाक कित्याक हें 3 फावट जावपाकूच शकना लेडीज तें आख्खें हुंय गोंय अशें करून केन्ना जालें ना. सो हांव म्हणटा गिद्दोल्याकू कित्याक. सो हेजेर आमी आतां कोणाक कितें घालपाक तें तेजेर हाल त्या कोर्टा निकाल येयलो म्हणटा आमी डिसिजन घेतलो. परत एक फावट हांव सगळ्यांक आपोवन हांव डिसिजन घेतलो. हेजेर हांव कांय उलोवपाक शकना आतां. पूण कांय आतां आमी उलयता आयकलां की तूं कोण पार्टी सोड आनी कितें सोड अशें म्हणून म्हणटा हें म्हणटा आमगे सपोर्टर तूं हेच गेला हें तुका अशें म्हणटा. पूण तें सगळ्यांक कितेंच पट न्हू कित्याक आमी एक डेवलपमेंट करपाक आमी भितर सरले एक party to leadership of Babu Kavlekar. एका बाबूक फोन केलो राती तो आपूण उलयत म्हणटालो. तुमी पयशे बी घेवन जॉयन जाले नासले? पयशे घेवन म्हाका उलोवपाक भिरांत नासलोली. आयज हांव पयशे गेल्ले हांव गुलामपणा आसतालें. हांव कोणा गुलामपणा ना, हालीं देवा गुलामपणा आसा. म्हाका खूद रायट आसा एज MLA उलोवपाक. जें रॉंग जाता तें हालीं हांव BJP MLA आसूं पूण चुकत तेंकां हांव पयलीं उबो रावन उलयतालो तें रॉंग म्हूण. पार्टीन पासून कितें रॉंग डिसिजन केलें हांव पयलीं उलयतालो तें रॉंग म्हूण. म्हजे पार्टी आसले की सारकें तें सारकें बरें काम हांव सदां मुखार आसतलो बरें आसा थिंगा. आनी लोकांक जर तुका फोर्स केलो तूं रिजायन जा आमी तुका पळयता म्हणलें जाल्यार मुखाल्लें कितें? लोकांक सांगता डिसिजन हांव घेतलो. लोकां हाडल्यान हांव आसा. लोकांक सांगल्यार रिजायन जा म्हळ्यार तूं रिजायन हांव रेडी आसतलो.